नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्य सहकार पुरस्काराची घोशणा जाली. सहकार भूषण म्हणून डॉ. दत्ताराम देसाई तर सहकार श्री म्हणून प्रतिमा धोंड हांची निवड. दर्यावेळांची जपणूक करपाक गोंय सरकार वेगवेगळे उपाय घेता अशें पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी म्हळां. नोकरी दिता म्हणून सांगून मस्कटाक शिंदळकी वेवसायांत घालपाचो प्रकार उक्ताडार. संगीत शिकपाक इत्सूक उमेदवाराक नांव नोंदणी करपाक कला अकादमीचें आवाहन. आतां पुराय खबरो. राज्य सहकार पुरस्कारांची घोशणा जावन सावयवेरें VKS सोसायटीच्या उदरगतीक व्हड योगदान दिवपी डॉ. दत्ताराम देसाय हांची सहकार भूषण पुरस्कारा खातीर निवड जाल्या. रोख 75,000 हो पुरस्कार आसा. जाल्यार महिला सहकारी बँकेच्यो फाटली 31 वर्सां अध्यक्ष आशिल्ल्या प्रतिमा धोंड हांकां सहकार श्री पुरस्कार जाहीर जाला. 50,000 हो पुरस्कार आसा. सहकार वाठारांत बरी सेवा दिवपा खातीरचो सहकार सहाय्यक पुरस्कार प्रेरणा सहकारी दूध संस्थेचे कर्मचारी गोविंद नायक आनी सहकार खाते कर्मचारी क्रेडीट सोसायटीची कर्मचारी गौरी शिरवयकार हांकां सहकार सहाय्यक पुरस्कार फावो जाला. 25,000 हो पुरस्कार आसा. सहकार रत्न पुरस्कारा खातीर पात्र व्यक्ती सापडूंक नासल्या कारणान अंदू सहकार रत्न पुरस्कार दिवचे ना. सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी आज पत्रकार परिशदेंत सहकार पुरस्कारांची घोशणा केली. सहकार सप्तकाच्या समारोप सुवाळ्यात फाल्यां 20 तारखेक पुरस्कारांची भेटवण जातली. उत्कृष्ट सहकारी संस्था म्हणून आदर्श कृषी सहकारी संस्था बाळी हांची निवड जाल्या. ते भायर मिर्शी VKSS संस्था, ACGL कर्मचारी क्रेडीट सोसायटी होंडा आनी VPK अर्बन सोसायटी मार्दोळ हांकां उत्तेजनार्थ पुरस्कार फावो जाल्यात. सहकार पुरस्कारा खातीर सरकारान अर्ज मागयल्यात. अर्जाची तपासणी करून पुरस्कारा खातीर शिफारस करपा खातीर खासा समिती आसता. ह्या समितीन अंदू सहकार रत्न पुरस्कारा खातीर कोणाचीच शिफारस करूंक ना. मजगती फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात थ्रिफ्ट असोसिएशना वतीन राष्ट्रीय सहकार सप्तकाचें आयोजन केलें. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार, अनिवासी भारतीय आयुक्त आनी आदले खासदार नरेंद्र सावयकार, गोवा राज्य सहकारी बँकेचे अध्यक्ष उल्हास फळदेसाय, थ्रिफ्ट असोसिएशनाचे अध्यक्ष पांडुरंग कुर्टीकार, कार्यकारी अधिकारी SN भगत तशेंच मुखेल वक्ते प्राध्यापक सुब्रमण्यम भट आनी 8 पगारदार सोसायट्यांचे प्रतिनिधी कमलाकांत देसाय, उमाकांत नाईक, हेमंत कासार, आरती नाईक, सरोजिनी कोमरपंत, दत्ताराम मयेकर, अनिल आर्लेकर आनी बापू उपर्डेकर हजर आशिल्ले. NPA वडिल्यान बँकांची अवतिकाय जाता आनी गिरायकांचे पयशे बुडटात. आतां मेरेन राज्यांत 5 बँको आनी पतसंस्था बुडल्यात. ही मालिका मुखार सुरू उरची न्हय देखून सहकार खात्यान खर पावलां उबारल्यात. बँक आनी पतसंस्थांचें काम सुरळीत चालू उरचें म्हणून प्रामाणीकपणान म्हत्वाचो आनी ताचोच उणाव आशिल्ल्यान बँकाची वाट लागता. मुखावेल्या 2 म्हयन्यां भितर सहकार खात्या कडच्यान कडक उपाय येवजण लागू जातली. ताका सगळ्यांनी तयार रावचें अशें शिरोडकार हांणी सांगलें. ह्या उलयतना सहकार क्षेत्राची आवड आनी तळमळ आशिल्ल्या व्यक्तींनी हें काम मुखार व्हरूंक जाय. युवा पिळगेचो चडांत चड अंतर्भाव करतना हें काम प्रामाणीकपणान मुखार व्हरचें हाची मोख दवरूंक जाय अशें सावयकार हांणी आपल्या उलोवपांत म्हळें. गोंय हें पर्यटन राज्य. पर्यटन हांगाचो मुखेल उद्देश. गोंयांतलो दर्यावेळो पर्यटकांचो खाशेलें आकर्शण जावन आसा. त्या खातीर ह्या दर्यावेळांची जपणूक करपा खातीर गोंय सरकार वेगवेगळे उपाय घेता अशी माहिती गोंयचे पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हांणी आज दिली. दर्यावेळावेल्या रेंवेची धूप आडावपाचे नदरेन चर्चा करपा खातीर बेताळबाटी हांगा आयजसान 2 दिसांची राष्ट्रीय कार्यशाळा सुरू जाल्या. ह्या कार्यशाळेचें उक्तावण करतना सिक्वेरा हांणी ही म्हायती दिली. ही धूप कशी हाडाव येता ह्या खातीर वेगवेगळे अभ्यास चालू आसात. नेदरलँडांतल्यान तज्ञांक आपोवन गोंयच्या दर्यावेळांचो अभ्यासूय केला. ही धूप हाडपा खातीर गोंय सरकाराक कांय प्रमाणांत यशूय आयलां. मात आतां समस्येचेर खात्रीशीर उपाय काडपा खातीर आमचे यत्न चालू आसात अशें तांणी सांगलें. गोंय सरकाराच्या पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्यान ही कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. तातूंत वेगवेगळ्या तज्ञांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या कार्यशाळेंत पर्यावरण आनी हवामान बदल खात्याचे सचिव सरप्रीत सिंग गिल हे हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना NIOचे संचालक डॉ. सुनील कुमार सिंग हांणी दर्यावेळीची धूप आडावन दवरपा खातीर स्थानीक परिस्थिती आनी दर्यांतल्या उदकाची पातळी हाचो अभ्यास म्हत्वाचो आसून त्या नदरेंतल्यान सध्या अभ्यास चालू आसा अशें सांगलें. ह्या कार्यशाळेंत गोंयच्या दर्यावेळांचो अभ्यास करपी डेल्टारस ह्या नेदरलँडाच्या कंपनीचे तज्ञ बेस्टियन हुइजमन आनी हॅन्स द व्रॉग हे 2 तज्ञ हजर रावपाचे आशिल्ले. मात ते येवंक नाशिल्ल्यान तांणी व्हर्च्युअल पद्दतीन ह्या चर्चेंत वांटो घेतलो. मस्कटान घरकाम करपाक नोकरी दिता म्हूण सांगून गोंयच्या एका चलयेक शिंदळकी वेवसायांत अडकयल्याचो प्रकार आयज उक्ताडार आयला. मस्कटाक व्हरून एका शेखाक पिडीत चलयेक दिवपाचो वेव्हार जाल्लो. ही चली धीट आशिल्ल्यान तिणें थंयच्यान पळ काडलो. तशेंच अर्ज ह्या बिगर संस्थेच्या मजतीन गोंय पुलिशेक कळीत करून गोंयच्यान मनीस तस्करी करपी सय्यद अब्दुल्ला शेख हो वास्कोचो तशेंच मस्तान खान ह्या मडगांवच्या तरणाट्यांक अटक केली अशी माहिती क्रायम ब्रांचीचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या. पिडीत चलये वांगडा भारतांतल्या हेर राज्यांतल्यो आनीक 11 चलयो आसात अशें ह्या वेळार पुलिशेक कळ्ळां. केंद्रीय गृह मंत्रालयाक हे विशीं पत्र बरोवन संबंदीत 11 चलयांची सुटका करपाच्या दिकेन फुडली कारवाय जातली अशी माहिती पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी दिल्या. विदेशांत नोकरी मेळपाच्या हावेसांत स्वताक त्रासांत घालूं नाकात. एजंट्स
एजन्सी बोगस की कायदेशीर नोंदणीकृत ताची पयली तपासणी करची अशें आवाहन अधीक्षक गुप्ता हांणी केलां. ते रायबंदरा क्रायम ब्रांचीत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. महाराष्ट्रांत 20 नोव्हेंबराक जावपी विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर गोंय सरकारान गोंयांत काम करपी महाराष्ट्रांतल्या कामगारांक भर पगारी सुटी जाहीर केल्या. हे विशींचो आदेश सरकारान जारी केला. गोंयच्या बऱ्याचशा उद्देगांनी महाराष्ट्रांतले नागरीक काम करतात. तांकां मतदानाचो हक्क घेवंक मेळचो म्हणून हो आदेश जारी केला. कुर्टी फोंडेच्या श्री अमे उच्च माध्यमीक शाळेच्या राष्ट्रीय सेवा येवजण निवासी शिबिराचो काल समारोप जालो. हे सुवाळ्याक गोंयचे तरणाटे उद्देजक योगेश अनंत केळकार मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. वेवसायांत येस मेळपाक जाय आशिल्ले मानसिकतेची निर्मिती शाळेंतल्यानूच जाता अशें तांणी सांगलें. तशेंच वेवसायांत यशस्वी जावपाचो रस्तो कश्ट सोडल्यार खंयच्याच वटेन वचना अशें तांणी म्हळें. गोमंतकीय तरणाटे फक्त नोकरी सोदतात. तांणी आतां वेवसाय करपाची तयारी दाखोवंक जाय अशें तांणी म्हळें. वागुर्मे फोंडें हांगाच्या श्री शांतादुर्गा देवस्थानाच्या प्राकारांत नितळसाण करपा खातीर विद्यार्थ्यांनी सेवा प्रकल्प हातांत घेतिल्लो. समाजसेवक आनंद वाघुर्मेकार, अमे उच्च माध्यमीक शाळेचे वेवस्थापक किरण लिमये हांणी लेगीत विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें. कला अकादमी गोंय हस्तंतर संगीत विभागात शास्त्रीय गिटार, पियानो, इलेक्ट्रॉनिक कीबोर्ड, सेलो, व्हायोलीन आनी सोलो गायनात नांव नोंद करपा खातीर शिकपी इत्सूक उमेदवारां कडच्यान अर्ज मागयता. नवीन उमेदवारांक प्रवेश मेळपा खातीर उण्यांत उणी पिराय मर्यादा 31 डिसेंबर 2024 मेरेन 7 वर्सां आनी चडांत चड पिराय 10 वर्सां इतली आसपाक जाय. इत्सूक उमेदवारांनी 25 नोव्हेंबर ते 16 डिसेंबर 2024 ह्या काळात सोमार ते शुक्रारा कामाच्या दिसांनी आदिलशा संकुल पोरणे सचिवालय पणजी कला अकादमी गोंय हांगाच्या कार्यालयीन कॅश कावंटरा वयल्यान सकाळी 10 ते दनपारां 1 आनी दनपारां 2 ते 4 म्हणसर विवरणपत्र व्हरूं येता. जल्म प्रमाणपत्राच्या प्रती सयत व्यवस्थीत भरिल्लो अर्ज सादर करपाची निमणी तारीख 16 डिसेंबर सांजवेळा 5 मेरेन आसा. थारायल्ले तारखे उपरांत कसलेच अर्ज मेळचे नात आनी उमेदवार 16 डिसेंबराक सांजवेळा 5 मुलाखतीक हजर जाले उपरांत रिक्त सुवातींच्या उपलब्धे प्रमाणूच प्रवेश दितले. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान पर्वरी हांगा राष्ट्रीय महामार्ग 66 अवजड वाहनांच्या प्रवेशाचेर बंदी लागू केल्या आनी उड्डाण पुलाचें काम पुराय जाय मेरेन ही बंदी लागू आसतली. बांदा वटेच्यान येवपी आनी पेडणे बार्देस तिसवाडी वटेन वचपी ट्रेलर, कंटेनर ह्या सारख्या अवजड म्हाल येरादारी वाहनांनी सकाळी 6 ते रातची 10 मेरेन पत्रादेवी, सकराळ, तोरसें, तामोशें, उगी आनी रेडकर हॉस्पिटला लागीं थांबचें आनी रातची 10 ते सकाळी 6 वरां मजगतीं येरादारी करची. अशा वाहनांनी मेर्शी जंक्शना कडल्यान बाणस्तारी वा कुठ्ठाळी वटेन येरादारी करची. अन्नधान्य, भाज्यो, नाशवंत वस्तू ह्या सारख्या अत्यावश्यक म्हालाची येरादारी करपी अवजड वाहनांनी रस्त्यार कमी येरादारी आसपी वेळेत म्हणजे सकाळी 11 ते दनपारां 12:30 आनी 2:30 ते सांजेची 4 तशेंच रातच्या 8:30 उपरांत पर्वरी वा मेर्शी वटेनच्यान पणजे येवचें. पिळन उद्देगीक वसणुकेंतल्यान येवच करपी अवजड वाहनांनी सकाळी 6 ते रातची 10 मेरेन पर्वरी रस्त्याचो वापर करचो न्हय. ह्या वाहनांनी साळगांव जंक्शना कडल्यान म्हापशा वा ग्रीन पार्क जंक्शना कडेन फुडें येरादारी करची. फाटल्या वर्सा सावन गोवा मराठी अकादमीन 90 पुस्तकां प्रकाशीत केलीं. तातूंतली कांय गुणात्मक बऱ्या पुस्तकांत पुरस्कारूय फावो जाले. हे सगळे पुरस्कार निपक्षपातीपणान दिल्यात तरी कांय जाणांच्या मनात दुबाव आसतात. ताका लागून ज्या पुस्तकांक पुरस्कार फावो जाल्यात ती पुस्तकां पुरस्कार सुवाळ्या वेळार वाचकांक उपलब्ध करून दितले अशें गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राध्यापक अनिल सावंत हांणी सांगलां. वाचकांक ही पुस्तकां गुणात्मक दिश्ट्या परिपूर्ण आसात ते हाका लागून समजतलें अशें तांणी म्हळां. मडगांव पालिका सभाघरांत गोवा मराठी अकादमी 66 विभाग आनी 66 बायलां संघटना हांच्या जोड पालवान आयोजीत साहित्य गंध ह्या कार्यावळीत अध्यक्ष म्हणून ते उलयताले. ह्या वेळार मुखेल सोयरे वक्ता म्हणून डॉक्टर प्रमोदा देसाय आनी डॉक्टर नीता तुर्णे तर मानाचे सोयरे म्हणून कार्यकारिणीचे सदस्य आनी समन्वयक जनार्दन वेर्लेकार, 66 विभागाचे अध्यक्ष अरुण रायकार आनी बायलां फाट्याचे अध्यक्ष रजनी रायकार आशिल्ली. कार्यावळीच्या दुसऱ्या सत्रांत कवी संमेलन जालें. अध्यक्ष म्हणून महेश पारकार आशिल्ले. हेरिटेज फर्स्ट फेस्टिवल 2024 पणजेंत जालें. पणजेचो इतिहास ह्या विशयावयली चर्चा रंगली. राजधानी पणजी घडोवपाक पोर्तुगीज पूर्व आनी पोर्तुगीज कालीन खूब जाणांचो हातभार लागला. गोंयाक लाविल्ल्या समृद्ध वारशाचो आमकां अभिमान आसपाक जाय तशेंच हें गिरेस्त दायज आमी मनोवपाक जाय अशें ह्या चर्चे वेळार उलयतना इतिहास अभ्यासक सेल्सा पिंटो हांणी म्हळें. ह्या चर्चेंत नेनेट फर्नांडीस, राज वैद्य आनी सपना सरदेसाय वांटेकार जाल्लीं. 1843 वर्सा पणजी पोर्तुगीज राजवटींतल्यान दुसरी राजधानी जाल्ली. ते आदी आदिलशा पॅलस, चर्च बी उबारिल्ल्यो. पूण राजधानी पणजीक विकसीत करपाक डॉम मॅन्युअल दी पोर्तुगाल इ क्रिस्टो हांचो मोलादीक वांटो आसा. तांणी कांपानाची निर्मिती केली, रस्ते केले आनी पणजींतली तत्कालीन सगळ्यांत व्हडली इमारत जातूंत सद्याचें पुलीस मुख्यालय आसा ताची निर्मिती केल्ली. अशें हे समृद्ध दायज आशिल्ल्या पणजेची जतनाय घेवपाक आमचें कर्तव्य आसा अशें पिंटो उलयली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. राज्य सहकार पुरस्काराची घोषणा जाली. सहकार भूषण म्हणून डॉक्टर दत्ताराम देसाय तर सहकारश्री म्हणून प्रतिमा धोंड हांची निवड.
दर्यावेळांची जपणूक करपाक गोंय सरकार वेगवेगळे उपाय घेता अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी म्हळां. नोकरी दिता म्हूण सांगून मस्कटाक शिंदळकी वेवसायांत घालपाचो प्रकार उक्ताडार. संगीत शिकपाक इत्सूक उमेदवारांक नांव नोंदणी करपाक कला अकादमीचें आवाहन. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. जल जंगल जमीन का दिया नारा सदा रहे निजधाम।